आमचो विरोध आसतलो, आमचो प्रेझेंटेशन नाका, आमचो काय नाका. हे प्रेझेंटेशन म्हणते हे फेल, हे प्रेझेंटेशन हे कसली प्रेझेंटेशन. अरे 60 mld म्हणतो प्लांटू ना जाल्यार कसली 60 mld ची प्रेझेंटेशन आमकां दाखयतले. 60 mld तुम्ही म्हाका गव्हर्मेंटाच्या एक तरी डॉक्युमेंटार 60 mld चं दाखयलें न्हू. हे तुम्ही तुमकां शेअर करता सगळे मिडियाक. तुम्ही हेचेर म्हाका खंय जर 60 mld फिगर दाखयलो न्हू जाल्यार आमी आयजूच गरवयता. अरे कितें आम्ही हे डॉक्युमेंट आरटीआय घालून इतली वर्ष 2 वर्ष जाली आरटीआय घालून घेतात आणि आम्ही इतले दीस आता लोक बसल्या 50 mld चो प्लांट म्हणून. आणि तुम्ही आयज अकस्मात आयज आमकां लेटर हाडून दिता 60 mld म्हळ्यार असं तुम्ही बांदतो 200 mld चेर पावयतलो मरे. हा तुमकां काय लागना, तुमकां टेंडर लागना, काय लागना. टेंडर केलं तुम्ही 30 mld. म्हणजे तुम्ही तेणी जे सांगले तेजेर अजिबात एग्री ना. ना. आमकां अजिबात एग्री आम्ही जावपाचे ना. आमकां बंदार म्हणतो नाका. आणि हे आमची डिसिजन न्हू. ह्या सगळे बाटला बसल्या हे सगळे गावची लोकांनी घेतलेले डिसिजन. 8 गावची लोकांनी घेतलेले डिसिजन. कित्याक हेणी सॅक्रिफायस केल्ले आसा. आपले हांगा दिसभर हे करून त्रास काढून हांगा वता येवन बसलेले आसा. आणि इतले 5-5 दीस बसोन हांगा हे त्रास काढून तुमची इथे प्रेझेंटेशन फोटिंगपणां आयकोपा न्हू. फोटिंगपणां आयकोपा बसोना आमी. तुम्ही जी फोटिंगपणां केल्या ती एक्सपोज करपाक बसलेले आसा आमी. आणि तुम्ही जी फोटिंगपणां करून पळय हे हांगसर आमच्या माथ्यार मारो थापलो पळय ते बेगींतल्या बेगीन व्हरा हांगसरले. आमकां हेजो तुमकां कांयच फायदो ना. आणि हो बंदारो म्हणटा तो ह्या गांवांत आनी आमच्या सावड्डे मतदारसंघाकच नाका खंय. नाका सावड्डे मतदारसंघ नाका, सांगेरे मतदारसंघ नाका आणि कुडचड्या मतदारसंघ नाका. आपण लीड घेतलेले आसा. तुमचे मत कितें उतारा संबंधित? पळय आतां सविस्तर उपेंद्र बाबान सांगलां, संकेतान सांगलां. पळय बारीक विचार करात. आज म्हाका दिसता गव्हर्मेंट आमचे कडेन कुटुऱ्याचो खेळ खेळपाक लागल्या. कित्याक लागून 2 वर्सां आमी लढाय मारतात आनी हांगसर मिटींग कॉल आउट करतात. आनी थंय हो आमगेलो गणेश गांवकार सांगता आमी तुमकां प्रेझेंटेशन दिता जाल्यार तुमकां नाका जाल्यार आपल्याक नाका म्हणून सांगता. तरी आसतना प्रेझेंटेशन दिता म्हणून सांगता. आमी तेची वाट पळयतात जाल्यार केन्ना तरी मदीं एक आनी आमचे जे पयलींचे आमच्या भुरग्यां लोकांनी जे आमची जे कितें करपाची चळवळ करपाक उबी केल्ली तुमी खंयचे तरी पॉलिटिकल मनीस घुसोवन थंयसर ती पंचायत काडपाचो तुमी प्रयत्न केलो. आनी चोरवाट्यान थंयसर तुमचो एक थंय फोंडार मारलो. थंयसर काम चालू केलें तुमी. आमकां विश्वासाक येना. तेन्ना प्रेझेंटेशन खंय केलें तुमचें जाल्यार ते एक विशय जालो. दुसरो विशय मागीर परत तुमी हें जालें मागीर बंद करता म्हणून सांगलें. सुभाष रोड हांगा आतां तुमकां नाका मरे जाल्यार बंद करता म्हणून सांगलें. म्हणटून मसून तुमी तिसरो खड्डो हांगा मारलो. तेन्ना तुमचें प्रेझेंटेशन खंय गेलें तें जालें. तिसरें आमी आरटीआय पेपर सगळे तुमचे कडेन मागले. सगळे फूल पेज मागले सगळे. तेन्ना तुमी आमकां दिता म्हणून सांगलें. जेन्ना ते पेपर घेवन आमी स्टडी करपाक लागले आमकां सांगलें तितून खूब पेपर गायब आसा. आनी जें कितें आमकां जाय तें ना. हें तुमी चोरपणी कित्याक केलें. ते पेपर खंय गेले बाकीचे कित्याक दिवना आमकां. जाल्यार आमी ऑफिसान व्हरून तुमकां जर विचारलें जाय 4 दीस 2 दीस राव म्हणून पळयलें आमकां ते बाकी पेपर हाडून तुमकां दिता. आतां तो 4 दीस न्ही आतां 15-20 जाले ते पेपराक पत्तो ना. म्हणजे तुम्ही सरकारी जे कार्यालय आरटीआय मागता तितून भितर सुद्धा गोळ आसा अशें म्हणटा. 100% गोळ आसा. आनी हांव म्हणटा हो WRC मिनिस्टर आसा तूं एक टिचर मरे तूं अनाडी अनपड मनीस तूं टिचर मरे. तुका हें समजना. तुज्या हाती खालीचे ते आतां इंजिनियर आनी कोण आसा तेय तुजे भशेन अनपड हाडून सोडल्यात. कळना तुमकां. ते पेपर तुमी कशे प्रिंट करतात कितें करतात तुमकां भाशा समजना. काय तुमकां इंग्लिशे कळना. आतां तुमी शिकल्या मरे क्वॉलिफायड मनीस मरे तुमी कितें बरयता आनी कितें तेजें बरयता तुमकां काय खबर ना. आनी खंयच्या बॅचीचेर तुमी प्रेझेंटेशन दाखोवपाक सोदता खंयच्या बॅचीचेर कितें आहा तुमचे कडेन. जे प्रेझेंटेशन दाखोवपाक म्हणटा पळय ते तुमचे कडेन कितें आसा तें पयलीं आमकां प्रूफ दाखया. पयलीं पेपर दी आमकां ते अमके बेजीचेर अमके हेजेर दिता म्हणून. फक्त प्रेझेंटेशन तुमी आमकां हें दाखोवपाक सोदता. आमी हे पद्दतीन आमी भिंत मानतले हे पद्दतीन अशें करतले आनी हे पद्दतीन हें करतले आनी लोकांचे सत्यानाश करून अशें आमी पद्दतीन करतले. हें प्रेझेंटेशन दिवपाक सोदता ते आनी खंयचें न्हू. आमचें कल्याण करपाचें प्रेझेंटेशन तेजे कडेन नात. आमचो कसो सत्यानाश हो बंधारो बांदून कसो आमचो लोकांचो सगळें सांगी धरून तो सावड धरून कसो लोकांचो सत्यानाश करतले आमी. हें प्रेझेंटेशन ते आमकां पळोवपाक पळयतात. आतां म्हाका सांग आमचे मडे आमी पळोवपाक शकता. मग हो कितलो सरकार मूर्ख आनी अनाडीचो पळय. आतां आमचे मडे आमकां पळोवपाक पळयतात ते आतां हें कशें पॉसिबल आसा. हें कशें शक्य आसा. तेन्ना हें आतां ते कितें म्हणटले जेन्ना आमी कलेक्टर ऑफिसांत गेल्ले तेन्ना आमी तांकां हो विशय सांगलो तांकां हें पॉसिबल ना. तरी आसतना तेणें कितें केलें कलेक्टराक सांगलें पळय कितें जाल्यार हाका सोल्युशन काडपाक जाय. सोल्युशन काडपाक म्हण तेणें आपले पद्दतीन हें प्रेझेंटेशन सोडलें. पूण तरी आसतना काम कितें सांगलें पळय आमी ओल्ड सोल आमी न्ही. आमचे जे आतां सगळे लोक जे आतां सांगे धरून सावड लोक आसा
त्यांचे डिसिजन त्यांचे प्रमाणे आमकां वयचें पडलें आमची तूं कांय ना आमकां तुमी आपयलां तुमी कितें इचारलां आमी तें सांगलां आनी आमचे पद्दतीन कितें आमकां अडखळ आसा कितें आसा तें तुमचे कडेन आमी मांडलां हें आमी थंय पयलींच क्लियर केले कडेन आसा तेन्ना हो विशय आमकां नाका आनी तेणें तें कितें बरयलें पळय तेणें आतां कितें आहा तितून कांय ना पेपरां कितें आहा सगळें खोटारड म्हणून तेच दाखयतात आमी कशें चोरतात आमी ट्रेनी कशें वयर चडटात कशें लोकांक पाकिटां घालून पाकीट चोरतात कशी ब्लेड करतात हें तुमी आमकां सांगतात आनी वयले विचारतात आमी चोर आमी ही खंयची पिशीपण मरे तूं चोरता तूंच दाखयता मरे आपूण कसो चोरता आनी कशी लूट मार ते तूं आमकां हे जनते हे गोंयभर लोकांक दाखोवन दिल मरे तुमी जे आतां बाकीचे आतां प्रोजेक्ट आसा चिमला प्रोजेक्ट थंय कितलेशें प्रेजेंटेशन दाखयलें तुमी आतां जितली आतां ती प्रकरणां 26-27 वर्षी गोंयभर प्रकरणां चलता पळय तेजेर तुमी खंयची कितलेशें प्रेजेंटेशन दाखयलें सांगा दाखया आं तुमी वयता थंय तुमी फोटींग आनी चोर म्हणून तुमी लोकांक दाखोवन दिलें थंय 25 कोटीचें आनी हांगसर 280 कोटीचें आतां फाल्यां तेंय सांगता फालीं जें पळय तें पळय सेक्रेटरी हांव च्या कितें पळय घेतालें भजी च्या तें वचून बील हांगा येतालें आनी तो सीएम सांगतालो थंय 25 कोटी न्हू हांगा 30 कोटी मोडले म्हणून सांगतालो हे 2 फोंडाऱ्याचे हें तेंगेलें प्रेजेंटेशन इतलेंच तुका कितें दिसता खंय तरी सरकार लिगल करप्शन करता अशें दिसता कायदेशीर रित्या करप्शन करता 100% पयलीं पूण कितें बाड ते चोर खंय पाकीट मारपाक भिताले कित्याक पडटले करता म्हणून हेणी तशें ना डायरेक्ट तुजी गोला धरतात तुजी बॉल्सां हात घालतात आनी सोम तुजी बॉल्सांचें पाकीट काडटात ही सिस्टम सरकारान तेजे कडेन आसा जालें ओपन तुका हांव चोर दिस मरे म्हूण चोर आनी तुमची आतां इज्जत गोंयभर लोकांनी तुमची इज्जत काडली मरे तुमी चोर म्हणले तुमी कोट तुमची सगळी प्रॉपर्टी सगळी टोटल सगळे लोकां मुखार आसा तुमचे कडेन जे कोण आसा पळय बसल्या सेक्रेटऱ्यांक जे कितें आमदार मिनिस्टर जावन बसल्यात तुमचे कडेन जमीन कितले आसा तुमचे कडेन दुकान कितलें आसा तुमचे कडेन प्रॉपर्टी कितें आसा तुमी सगळे धरून सकयल्यान धरून वयर पर्यंत तुमी आतां सगळ्यां पोसतात तुमी पंचायती पोसतात तुमची जी संस्था आसा WRD PWD पंचायती ह्यो तुमची संस्था तुमी थंय खातात तेंकांय पोसतात आनी असो एक तुमी एक अली बाबा 40 चोर हे ग्रूप केलो तुमी आतां आनी हो सगळो ग्रूप एक जाला आनी लोकांक गोंयच्या लोकांक सगळो सत्यानाश करपाक तयार जाला हे लोकांनी आतां लोकां मुखार हें आसा पिक्चर क्लियर जाले कडेन आसा संकेत बाब पयर खंय तरी तुमचो पंच येयलो आनी ताणें सांगलें की